नमस्कार इष्टानो. ही सरकार भाजपची सरकार जी आहा, जी भ्रष्टाचारी सरकार जी आम्ही म्हणतात पळय, ती आता सध्या गोंयान मायनिंग चालू करतात म्हणून लोकांक सांगत भोवता हा प्रचाराक. पण इष्टानो, ही जे आता सरकार जी मायनिंग चालू करता म्हणतात तेजे मातशे कागदां मातशी जी बरोबर पळोवची तुमकां गरज आसा. कारण की जी आमच्या गांवांत बिचोले तालुकान जी आता तेंच्यांनी वेदांता मायनिंगाक जी परवानगी दिल्लेली आहा, लीज आनी मागीर सबसिक्वेंटली ईसी ग्रांट केल्लेली आहा, तेजे जर आता डिटेल आमी काडून पळयत जाल्यार अशें समजून येता की ती मायन खंय फक्त 13 वर्सांच चलतली आनी तेज्या फुडें जर चलोवपाक जाय जाल्यार एन्कम्ब्रन्सीस जे आसा ते काडचे पडटले अशें वेदांतान रिटन दिल्लेलें आहा गव्हर्मेंटाक. आनी एन्कम्ब्रन्सीस म्हटल्यार कितें? ऑब्स्टेकल्स, अडखळे. ह्या 5 गांवांत ही जी मायन चलतली तितून आमचो मुळगांवूय आसा. तितून मुळगांवचे 2 वाडे आसा, देवळां आसा, घरां आसा, तळयो आसा, शेतां आसा. ह्यो अडखळ्यो वेदांतान बरोवन दिला. जर 30 वर्सां मायनिंग चलपाक जाय जाल्यार ह्यो अडखळ्यो काडपाक जाय म्हणून आनी सरकारान तें मान्य केलां. सो हेजो अर्थ हे वेदांताक मायनिंग चलोवंक दितले, गांव उद्ध्वस्त करून देवळां बिवळां काडून हांगासरल्यान. तेकाच लागून तांकां 50 वर्सांची लीज दिल्लेली आसा. आनी वेदांता हेंचे फंडर्स 400-450 कोटी हेंच्यांनी बीजेपीक दिल्लेले. गोंयच्यानूय 90-95 कोटी सुमार डोनेशन गेल्लेले आहा वेदांताक. सर हे बसलेले आहा ते ब्रोकर, फक्त डीलर हांगासर भाजपचे. आनी प्रमोद सावंत तर एक नंबरचो फटींग. कित्याक तर तेणी फाटल्या असेंब्ली सेशनान जी ऑगस्टान जाल्लेली तितून तेणी सांगले पंचायत जर बरोवन घालीत जाल्यार आपूण गांव काडपाक लिजांतल्यान इनिशिएट करता, कन्सिडर करूं शकतलो. तशें कांयच करूंक ना. ही फाटली जी आता फेब्रुवारीन जी असेंब्ली सेशन जालें तितून सांगलें आपूण वेदांता कडल्यान एफिडेवीट घेवन दिता. एफिडेविटाचो कितलोसो फायदो जातलो तो आमकां सगळ्यांक खबर आहा. तरी आसतना ते एफिडेविटूय ना, मायन थंय चालू जाल्लेली आसा. आनी प्रमोद सावंत मागीर 30 वर्सां उपरांत किंवा 15 वर्सां उपरांत जिवंत आसतलो काय सीएम आसतलो ते देवाकूच खबर. पूण मागीर हांगासर लोकांक आनी अख्ख्या गांवाक हांगासर तेंच्यांनी वाट लावन दवरलेली आहा मायनिंगाच्या धंद्यान. कित्याक हेंच्या पार्ट्यांक आनी हेंकां फंड मेळटा म्हणून. सो इश्टानो, हे तुमचे सगळे न्हू, हे तुमचे हांगासर वाट लावंक उठलेले आहा. आनी हेंच्या जर आशेर तुमी रावतात न्हू जाल्यार देशे धडीक लागतले. विचार करा. देव बरें करूं.